पळय नारी शक्ती वंदन अधिनियम बिल हे चर्चेक येवपाचें आहा तें ऑलरेडी कालच्यान सुरवात जाला. खात्री आसा भारतीय जनता पार्टी आनी NDA हे फुल्ली म्हणजे इज रेडी फॉर दीस बील. आमी येता त्या लोकसभेत हे महिलांच्या खातीर हे एडिशनल 33% सीट आसपाक जाय हो भारतीय जनता पार्टीचो आनी NDAचो स्टँड क्लियर आसा. म्हणून म्हाका दिसता विरोधकांनी ह्या बिलाक सपोर्ट करचो, पण आमच्या परीन आमी सगळ्या जाणांक पत्र बरयलां. आमी सांगलां आमी ऑलरेडी सोशल प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आमकां इतक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे गोंय सारकेल्या बारीक राज्यांत सुद्दां चेंबर ऑफ कॉमर्स पासून इंडस्ट्रीतली सगळ्यो महिला पयली फावटी एका प्लॅटफॉर्माचेर येयलो, तेंच्यांनी सपोर्ट केलो. म्हाका हांव आव्हान करता अजुनूय बी विरोधकांक की तेंच्यांनी हे बील पास करचें, तेंच्यांनी पॉलिटिकल घेवचें न्ही. नाजाल्यार आमी म्हणटा तशें तेंच्यांनी पास केल्ल्याची क्रेडिटूय घेवची. हय आमी पास केला म्हणून नाका जाल्ली भितर पुतां काडची न्ही की ते तितूरूच दियात. आनी सीट वाडटा जाल्यार तुमच्या पोटान कित्याक दुखता? कोणाच्या पोटान दुखचें न्ही. आमी महिलांच्या खातीर आसा, महिलांक न्याय दिवपा खातीर आसा. आनी पयले फावटी देशाच्या लोकसभेत म्हणजे 79 वर्साच्या उपरांत हे बील पास जाता आनी खऱ्या अर्थात महिला भगिनींक न्याय मेळटलो. हाज्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्या जाणांनी सपोर्ट करून हे बील पास करपाक जाय आनी पास जातलें हाजी म्हाका आशय आसा. थँक्यू. चलो.